ताजो बापूय जाकारेस पवित्र आत्म्यान बरोवन अशें बाकीत करून उलयलो, वाकांनी सर्वेस्पोराक, इस्रायलाच्या देवाक, कित्याक आपले पोरशेक ताणें भेट दिली. तिका सोडूंक तो आयलो. आपल्या सेवकाक दाविदाच्या घराण्यांतलो ताणें आमच्या खातीर एक बोलवोन तारोकाक उपजयलो, आमच्या दुस्मानाच्या ताब्यांतली आनी आमचो देवस दोत्तल्यांक सगल्यांच्या हातांतली आपूण आमकां सोडयतलो म्हूण आपल्या भक्तिवोन प्रवाद्याच्या तोंडी मागां तावन ताणें भासायलेलें. आमच्या पुर्वजांक आपूण दया दाखयतलो आनी आपल्या पवित्र कराराचो उगडास करतलो म्हूण ताणें सांगून दवरलेलें. आमच्या दुस्मानाच्या हातांतली सोडोवन बिनाती विणें ताची भक्ती करून आपूण फाव करतलो म्हूण सोपूत घेवन ताणें आमच्या बापा आब्रामाक उतो दिल्लें. अशें आमी सगळे आमच्या जिवितान ताज्या फुड्यान पवित्र आनी प्रमाणीक जावंक पावतल्यान म्हूण भास दिल्ली ताणें आतां पाळ्ळी. आनी तुका बालका म्हज्या बोव त्या देवाचो प्रवादी म्हूण लोक पाचारतलो, कित्याक तूं सर्वेस्पराच्यो वाटो तयार करूंक ताचे फुडें वेतलोय. पातकाचें बोगसणें दिता त्या तारोनाची वळख ताचे पोरजेक तूं दितलोय. आमचे दयाल मायल देवाच्या काळजाचें देणें हें आमचे वयर सर्गावेलो एक सुर्या तो देसो कोत्तलो आनी आमकां भेट दिवंक धाडटल्यांक, काळोखांतल्यांक आनी मरणाच्या सावलेंतल्यान जियेतल्यांक तो सुर्या उजवाड दितलो आनी आमची पावलां शांतीची मार्गार घालतलो.